पास्काचो काळ, जेजू पुनर्जीवन जाल्लो काळ, आमचे खातीर मरून तो पुनर्जीवन जालो. हो आमचो भावार्थ, हो आमचो सेवादूत, हे आमचे पवित्र सोबीचे सोत आनी बुनियाद. दर एक सांत, दर एक भाग्योंत हे सोत आपणावंक, जियोंक आनी भाग्योंत जावंक वावरलो. सांता रिता बी तेच वाटेन गेली, तेच वाटेन जियेली. जेजूक तिणें आपल्या जिविताचो सोमी आनी दोनी केलो. आयज तर तिका आमी मान दिता. तिच्या पावलांनी चलून त्या सोम्याक आमी मेळूंक, त्या सोम्याक आमी अणभवूंक, त्या सोम्याचें जिवीत आमी जियोंक ही आमकां उलो मारता. ही पवित्र दिसाचे भेटींत वांटो घेतना तिच्या देण्या पासून देवाक आमी दिनवासुया. आमच्या पुर्वजांनी तिका आमचे गांवची आस्कारीण करून दवरल्या. आमकां भावार्था वाटेन ओडून व्हरूंक, भावार्था वाटेन आमची पावलां मारूंक आनी आमी जेजूक मेळूंक. तिचे विनोदीन आमचे सगळ्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या क्रिस्ती जिविताचेर, आमच्या वावराचेर, धंद्याचेर, सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागता. हांव तुमकां बरे गवळी दितलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान जेजूक आपल्या जिविताचो माज करूंक, ताच्या परसळान आनी शक्तेन आपल्या हातान घातलोले पोरचेक जेजूशीर हाडूंक आनी भावार्थाचे वाटेन ताका चलोवंक बापा लागीं मागुया. उंडो आनी ताका सरो हे दोनूय गुणां जेजूच्या मासा रोगतान बदलतले गुणां. त्यो जातात आमचे आत्मीक पोसण. हें पोसण आमकां पवित्र सोबेचें मिसांव आपणावंक आनी पाळूंक बळ दिता. हे सर्गीत जेवण आमी दर दिसा भक्तीपणान जेवून भाग्योत रिता भाशेन पवित्र सोबेच्या मिसावान सौभागेली आनी साक्षीदार जावन ही दानां बापाक भेटयतना आमचें सर जिवीत बापाक जाय ते परी आमी जियोंक बापाच्याच हातान स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उणो घेतलो. तुका दिन वसून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर वची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणी काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नवे आनी सस्नीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासां करात. त्या गोंगडी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाड. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान, मदीं करून जी भाव भयण आमची कारूणची मरून गेल्यान तांचो आमी उगडास करुया. ते आमच्या भावा भयणाची कापलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोवतून एकठांय जाल्ल्यांची, आमचे कारुणचे दोरेके पवित्र सभेचे दोरेका कुटुंबाची कांय कांय कारणाक लागून ह्या मिसांत उर्बेच्या मिसांत वांटो घेवन घडूंक ना. आयज पयस आसलेंची, परदेसांत आसात, पिडेवंत आसात, सगळ्यांची दया करपून आमी मागता. आंकुवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागेवंत सुजय बागेवंत धोर दिता. आमची आसताली सांत दिता आनी चड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाय. वो आसा आमचो स्वामी. सांता रितान ताका आपणायलो, ताचो अणभव घेतलो. तिचें जिवीत ती जियेली, ताचें जिवीत ती जियेली. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं सगळे आमी सुबाली. Jesus, our Lord,
भगिनीक आपलो आशीर्वाद तुमकां दिवं, तो तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां पवित्र आत्म्याची नावी.
दुस्मानाचो मोग करी सोड. आपल्या काळजान आनी कोपलार तुज्या मोगाचो आनी कोश्टाचो शिक्को घेवंक पावो सोड. बागेवन रिता तुवें इतले कुरबीन भरली तर आमी आमच्या दुस्मानांक भोगसून आनी तुज्यो कोश्ट दुखी नियाळून नेमतुवायचे आनी दुखेस्त मनशांक तुवें भासायला तो इनाम फावो जावच्या तिच्याच मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमकां निर्मी. आमच्या सोया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तो तुजे सोबेन जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनान.